झगडले भाशेन हे पाटी बारबर रावन मातशें तेलू झाड आसलो आमचं तेलू आतां आला झाड कित्याक आनी हांव म्हाका बीजेपी एगेन सगळें आम कोणाचे एगेन सगळें सो आमकां बीजेपी गोंयांत नाका सो बीजेपी तरी आमकां गोंय नाका जाल्यार आमी सगळे बारबर रावल्यार जातले पूण आमी बारबर रावना जाल्यार बीजेपी परतून आयको येतली ओके ओके बाय थँक्यू ओके थैंक यू हाँ तेईस है ना संडे तेम दिला न्हू देव बरो दीस आवडे येता आमच्या आयज केळशीच्या विलेजींत आमी उबी आसात आमी सांतकुर्साच्या पांया सरशी उबी आसात ह्या सांतकुर्साच्या आशिर्वादान हे झूज आमी फुडें व्हरतात आनी आमकां फूल खात्री आसा हे इलेक्शन हे झेडपीचें इलेक्शन जो आमचो इंडिया एलायन्साचो कॅन्डिडेट जो आमी काँग्रेसान आम आदमीन आमच्या गोवा फॉरवर्डान सगळे पार्टी एकठांय जावन हो आमी कॅन्डिडेट चूज केल्लो आसा ताचें नांव आमचो बाब जोझफ पिमेंता आनी तो आम आदमीचेर प्लॅटफॉर्माचेर ताणें हें जैत मांडलां सो जशें आमी कॅप्टन विरेताक आमी सपोर्ट केल्लो सगळे एकठांय जावन तेच भाशेन आयज आमी जोझफ पिमेंताक आमी सपोर्ट करतात आनी सगळे एकठांय जाल्यात आनी एकवट म्हणल्यार तुमी जाणात जे जाग्यार एकवट आसा थंय कांयच लागना एकवटाक केदो व्हडलो फोर्स पासून भियेता आनी हो एकवट पळोवन म्हाका दिसता जी ऑपोजिशन जी पार्टी आसा ती भियेल्ली आसा आनी ते कितें म्हणटात आमी फक्त एमपीच्या इलेक्शनाक हो एकवट घडिल्लो ना अशें न्हय आमकां जाय जाल्यार हो एकवट आमच्यांनी मुखार व्हरोंक येता फुडें व्हरोंक येता आनी जितले हो एकवट घट जाता तितलेच हे गोंयकारांक बरें आनी सगळे आमच्या भुरग्यांकूय बरें आनीक एक बरें संविधान एक बरें गव्हर्मेंट आमच्यान हाडूंक जाता सो इतलें म्हणून हांव सगळे आमच्या केळशीकार भाव भयणांक तशेंच बणालेच्या मतदारसंघाक सगळ्या लोकांक हांव उलो मारतां की हे फावट आमी जशें कॅप्टन विरेताक आमी हाडिल्लो तेच भाशेन आमी आमच्या झेडपीक एकठांय जावन आमी व्हडल्या मतांनी निवडून हाडया आनी तुमचो सपोर्ट तुमचो सहकार आमकां सदांच आसतलो म्हूण आमकां फूल खात्री आसा आनी हे जंय एकवट आसा जंय सगळो लोक एकवटान आसा थंय आमी जैतिवंत वयतले आनी आमच्या बराबर आमचो कॅप्टन वेन्झी आसा ताणें इतलें काम केल्लें आसा आनी इतलें काम करूनय ताचें वर्क पळोवन हो सगळो लोक हे सगळी आमची पार्टी एकठांय जावन हे आमच्या झेडपीक आमी निवडूंक हाडूंक मुखार सरुया देव बरें करूं फर्स्ट ऑफ ऑल थँक्यू फॉर इन्वायटींग मी इन काबुलसी आनी म्हणजे केळशीचे भाव भयणांक सगळ्यांक असो थँक्यू म्हणून सुद्दां कित्याक म्हाका ही इंडिया एलायन्साची टिकेट फावो जाल्या आनी जे परी आमी MP इलेक्शनान बारबर रावन झगडली आनी आमी विराटो इतली लीड हाडली तेच परी आमी आतां सजमता तुमी केळशीची सेम लीड म्हाका दितले म्हणून जरी तरी हांव एक घरा कडेन पावना जाल्यार हांव पयलीं हाजी कडेन माफी मागता कित्याक टायम आमकां शॉर्ट आसा सो जायते स्केज्यूल आसता सो जे परी आमचे वॉलंटियर तुगे घरा येतले तुमी ते सांगतले तुमकां कितें आनी काय सगळें सो हांव मागता तुजे लागीं म्हाका हे फाटी एक चान्स दिवन झेडपी बाय इलेक्शनाक जिखून हाडून देव बरें आयज आमकां दीस पोतून येयला आयज आमकां दाखोवंक 5 बोटांनूय एक मूठ म्हणून दाखोवंक एक वोट म्हणून दाखोवन आमी वी हॅव जस्ट रिसंटली कंक्लुडेड इलेक्शन रिजल्ट्स एंड वी हॅव प्रूव्ड टू गोवा that Benavli constituency is always leading from the front. And now again we have another opportunity to show to Goa that we have another candidate here, Mr. Pimenta, to represent us again in this election. So let us all join hands together and wish him all the best, and I request all the Kelshikar to get united and vote for this alliance candidate, Mr. Pimenta. Jai Hind. In continuation with the parliamentary elections, India Alliance has given another call for unity amongst all parties in Goa. In line with that, India Alliance has now fielded Joseph Pimenta as a candidate for the Benavli ZP elections. We fully support him and urge everyone to support Joseph Pimenta. Thank you.